स्टार बॉयज ऑफ कुडचोरेम चॅम्पियन्स ट्रॉफी सीझन 3.0 याच्या बक्षीस वितरण सोहळ्याक आयज आमच्या मदीं मानेस्त सगळे माचयेर हाजीर आशिल्ले बाब सिद्धेश भिसे, तशेंच म्हाजो मित्र किशन सावंत, तशेंच आमचे बाय अपर्णा, तशेंच समीक्षा आनी सगळे टिमीचे ओनर आनी तुमी मुखार जमिल्ले सगळे खेळगडी, तशेंच ऑर्गनायझर्स क्लबाचे जे स्टार बॉयज ऑफ कुडचोरेम हेचे सगळे वांगडी सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. भाशण दोग जाणांचें जालें आनी दोगांनी आपलें म्हाका दिसता मन उलोवन दाखयलें आनी अपर्णा मॅडमीन म्हणलें तशें क्रिकेट कशी जाता घरान कशी जाता ती सांगिल्ली तेणी आनी भायर क्रिकेट कशी जावपाक जाय तेजेंय सांगलें. सो मॅडमीन बरे रित्याक क्रिकेटीचे कुडचड्यार कशें चलता तें सगळें उलोवन दाखयलें आनी क्रिकेट कित्याक खेळपाक जाय आनी कित्याक ऑर्गनायज करपाक जाय हेजें तेंच्यांनी बरें उदाहरण दिलें. आनी सिद्धेश बाबान उलयता खुबश्यो गोश्टी सांगून गेलो आनी जी खरी गजाल आसा, आमी कितलींशींच वर्सां जालीं आमी पळयता पोंडेमळ ग्रावंडाचेर एक बरे रित्याक क्रिकेट टुर्नामेंट जाताले आनी थंय खेळय जातालो. स्टार बॉयज ऑफ कुडचोरेमचो जल्म म्हाका दिसता फिग्रेदो ग्रावंडार जाला, कारण जेन्ना आमी स्कुलान वता तेन्ना पोंडेमळ ग्रावंडार जेन्ना खेळटाले तेन्ना हे स्टार बॉयज ऑफ कुडचोरेम सकाळ फुडें फांतोडेर 5:00 सुमार उठोन खेळपाक येताले. 5:00 हांव सुद्दां 1-2-3 फावटी गेलो थंय खेळपाक. आनी ही हांव गोश्ट जी उलयता ती एक 12 वर्सां फाटीची, जेन्ना हे सगळे जे आयज ऑर्गनायझर्स आसा ते त्या ग्रावंडार खेळोन म्हाका दिसता कितलींशीं वर्सां जालीं तेंच्यांनी अनेक अशे टुर्नामेंट त्या ग्रावंडाचेर आयोजीत केल्ले आनी बऱ्यांतले बरे टुर्नामेंट त्या ग्रावंडाचेर खेळले गेले. आनी आयज म्हाका दिसता दुर्भाग्य आसा की त्या ग्रावंडाचेर टुर्नामेंट जायना. रिजन म्हाका दिसता खुबश्या कुडचडकारांक ऑलरेडी खबर आसा, पूण त्याच भायर हांव सिद्धेश बाबान म्हणलें की आमी समाजसेवक आनी आमी समाजकार्य आमी खुबशे करतात. तशेंच अपर्णा मॅडम एज अ कावन्सिलर म्हणून तांचे कडेन कितें जबाबदारी आसता आनी एक तांचो एक तेंचे कडेन ऑथॉरिटी आसता एज अ कावन्सील मेंबर म्हणून तांचे कडेन खुबसो पावर आसता जो तेंच्यांनी यूज करून ह्यो ज्यो सामाजीक गोश्टी आसा, ज्यो लोकांचे प्रश्न आसा तेजो सुटावो करचो आसता. पूण म्हाका दिसता कसलो दबाव आसता म्युन्सिपाल्टीचेर ना जाल्यार ह्या सगळ्यो गोश्टीचो सुटाव हाडपाक म्हाका खबर ना. पूण सिद्धेश बाबान 2 नांवां घेतलीं, पूण एक तिसरें नांव तुवें आजून घेवपाक जाय आशिल्लें, जो आमचो आकाश बाब, जो युवा आमचो मेन लिडर आसा आयज कुडचड्यार. आख्खे कुडचड्या वयले सगळे युवा वर्ग तेजे बरोबर आसा. तशेंच आमदाराचे खंदे समर्थक म्हणून ते काम पळयतात. आनी तशेंच आमी जाणा आमचो आमदारय बीन फाटली 3 टर्म जाले काम करीत आसा कुडचडकारां खातीर. आनी अशे अनेक कार्यक्रम जाले, अनेक टुर्नामेंट जाले. म्हाका दिसता ह्या सिजनाक हो आमचो कोल्याफात्रीचेर म्हाका दिसता हो 15वो 16वो टुर्नामेंट आसतलो. आनी प्रत्येक टुर्नामेंटाक प्रत्येक प्रायज डिस्ट्रिब्युशना अशे खुबश्या भाशणांनी हो प्रश्न रेगुलर येता की फिग्रेदो ग्रावंडा वयले खुबशे टुर्नामेंट हांगा शिफ्ट जाल्या आनी ते हांगा खेळटात. आनी प्रत्येक भाशणान कोण ना कोण ही गोश्ट उलोवन वता आनी ती म्हाका दिसता आमदारा कडेन पावता वो पावना ही गोश्ट म्हाका खबर ना. पूण म्हाका तरी दिसता आजुनूय बीन आमदार सक्षम आसा की हो विशय सोडोवपाक. कारण जर फादरा कडेन कोणी उलयतलो जाल्यार म्हाका दिसता आयज आमदाराच्याक बरो मनीस कोण उलोवपाक शकना आनी आमदारान ह्या लोकां खातीर काम करून दाखोवपाक जाय आशिल्लें. पूण आज पर्यंत ती कित्याक डिले जाल्या हो प्रश्न म्हाकाय आसा आनी म्हाकाय पडलेलो आसा. कारण आमी 2.5 जाणां आसतलो, आमी हो प्रश्न सोडोवपाक खुबशी ट्राय केली, सिग्नेचर ड्रायव्ह केल्यो आनी कितें केलें. प्रत्येकाक हकिकत कितें आहा ती खबर आहा, फॅक्ट कितें आहा तो खबर आसा की ओपन स्पेस आसा, नाजाल्यार केअरटेकर म्हणून गार्डेंजल स्कुलाक नाल्यार चर्चीक ग्रावंड पळोवपाक दिल्लो आसा. पूण स्पोर्ट्सा भितर म्हाका दिसता खंय तरी कोणाक आडोवप आनी जो पारंपारीक म्हणटा तशें फाटलीं कितलींशीं वर्सां जे मनीस ते खेळटाले, कारण हितून भितर भेदभाव जावपी अत्यंत सामकी एक विशय हो आसा जो दुखदायक आसा. कारण फाटल्या वर्साक सुद्दां क्रिकेट टुर्नामेंट जालें थंय फाटले 6 म्हयन्यान कितें अशें चेंज जालें हो प्रश्न आयज कुडचडकाराक पडलेलो आसा. आमी फाटल्या वर्साक पयलो एक भव्य असो थंय फ्लडलायट टुर्नामेंट जालो, तेजे नंतर अकस्मात थंय क्रिकेट म्हणटा ती बंद जाली. आतां क्रिकेट बंद करपाचें कारण कितें आशिल्लें हे कुडचडकार खूबदां विचारत आसा, पूण हेजें उत्तर आज पर्यंत कुडचडकाराक मेळूना. आनी ह्या गोश्टी खातीर 1 वर्स जालें जेजें उत्तर मेळना.
ह्या उत्तराची आमकां सगळ्याक वाट आसा आनी आमी प्रत्येक कडेन उलयता की हो विशय सुटपाक जाय म्हणून. कारण राजकारण हे प्रत्येक मतदारसंघांनी जाता आनी प्रत्येक कडेन जाता. म्युन्सिपालिटीन राजकारण आसता, पंचायतीन राजकारण आसता, आपल्या घराक राजकारण आसता, खंयचे संस्थेक राजकारण आसता. पूण खेळाक राजकारण आमी अशें पयली खेप पळयलें की बाबा अकस्मात जे फाटले 25, 30, 40 वर्सां म्हाका खबर ना की म्हाका 40 जावपाक आयली. आतां आमी कितले 50 वर्सां मायज जाली ज्या ग्राउंडाचेर क्रिकेट खेळटाले आनी जे भुरगे आशिल्ले ते आयज खंय तरी वयस्कर जाले, जाणटे जाले, ते आजून क्रिकेट खेळत आशिल्ले. पूण फाटली 1 वर्सान 6 म्हयन्यांनी हो कितें चेंज जालो काय, हो प्रश्न प्रत्येकाक पडलेलो आसा. पूण नेवरदलेस आजून टायम गेलो ना. हांव तेच म्हणटा, आजून टायम गेलो ना. कारण आयज कुडचड्यार भितर एकटोच मनीस हे सॉल्व करपाक शकता, तो आयज आमचो आमदार आसा आनी तो सक्षम आसा असो हांव म्हणटा. कारण ह्या विशयाचेर कोणी जर तोडगो काडटलो जाल्यार तो आमदारान काडपाक जाय. आनी आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आमदाराक रिक्वेस्ट करता की हो जो विशय आसा तो जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी भुरग्यां खातीर, जे पंटेमळ वाठारांतले, पंटेमळ जावं काकोडे जावं, जे वाठारांतले जे भुरगे थंय सकाळ फुडें क्रिकेट खेळटा, जेन्ना फुटबॉल हो चलना थंय, सकाळ फुडें फुटबॉलाक येना, तरी पूण जी क्रिकेट आसता ती सायडीन जाता. आनी हे भुरगे जे आसा ह्या वाठारांतलेच भुरगे आसता आनी ते समजून घेता. जेन्ना फुटबॉल टुर्नामेंट आसता थंय तेन्ना क्रिकेट टुर्नामेंट कोण करना, ना जाल्यार क्रिकेट कोण खेळना. आनी जेन्ना क्रिकेट टुर्नामेंट आसता तेन्ना थंय फुटबॉल खेळपाक कोण येना. कारण ही युनिटी, हे अंडरस्टँडींग आमच्या भुरग्यां मदीं आसा. पूण खंय तरी वयरचे पावण्यार जे वयर बसलेले आसता तांकां हें पळोवपाक जायना काय कितें, असोय प्रश्न येता. कारण समजून घेवन हो खेळ म्हणटा तो चलत येयल्लो आशिल्लो, इतले वर्स जाली चलतालो. पूण फाटली 1 वर्सान हें सगळें चेंज जालें. तें कित्याक लागून चेंज जालें हेजें उत्तर मेळना आज पर्यंत. आनी आमकां तें उत्तर बेगीन मेळपाक जाय. आनी हें उत्तर ह्या माध्यमांतल्यान मेळ्ळी की परत क्रिकेट त्या ग्राउंडार चालू जावची, अशी म्हाजी तुमचे सगळ्याचे जे प्रसार माध्यम आसा, जे रिपोर्टर कोण आसा हांगा, नाजाल्यार आमचे लायव्ह टॅलिकास्ट जाता तेचे माध्यमांतल्यान म्हाजो रिक्वेस्ट आसा. कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार श्री निलेश काब्राल हांकां हांव रिक्वेस्ट करतां की तांणी हो ग्राउंडाचो विशय जाता तितले बेगीन सोडून दिवचो. कारण खुबशे भुरगे क्रिकेट थंय खेळपाक शकना. जशें अपर्णा मॅडमीन म्हणलें, क्रिकेट हो मानसीक जावं शारिरीक जावं तणाव जावं हे सगळे पयस करता. लोक सकाळ फुडें 5 उठोन जेंकां रनिंग करपाक त्रास जाता, नाजाल्यार आनी कितें करपाक त्रास जाता, ते एक खेळाच्या माध्यमांतल्यान आपली शारिरीक जी एक्टिविटी आसा ती खंय तरी करून आपलो दीस मुखाल्लो वाटोवपाक सोदता, हो करपाक सोदता. सो ताजे खातीर हो खेळ हो खूब गरजेचो आसा आनी अत्यंत गरजेचो आसा आमच्या आपल्या शारिरीक आनी मानसीक शांतते खातीर. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान परत एकदां हांव आमदाराक रिक्वेस्ट करतलो की हो जाता तितले बेगीन जो विशय मातसो बेगीन सुटाव करचो. कारण ज्या गोश्टीचेर म्हाका दिसता फाटले काही दिसांनी आमी स्टँड घेतला, तेजो तेणी रोखडोच तेजी दखल घेतल्या आनी कितें तरी तेजेर उपाय काडला. सो तेणी बेगीन करचें अशें म्हाका तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगून दिसता. आनी कौतुक करून दिसता स्टार बॉयज ऑफ कुडचोरेम. कारण जी खरी क्रिकेट जे आमी म्हणटा शारिरीक कारणाक लागून कोणी खेळटा आसत जाल्यार हे स्टार बॉयज ऑफ कुडचोरेम. कारण तांच्या प्रत्येक वांगड्याक हांव फाटली 10-15 वर्सां जाले पळयता. ते आज पर्यंत त्याच उमेदीन आनी त्याच डेडिकेशनान ही क्रिकेट मुखार घेवन वता आनी त्याच उमेदीन ते क्रिकेट खेळटा. आनी आयज तुमी पळयता आसतले की एक बरो भव्य असो टुर्नामेंट तेंच्यांनी आयज आमच्या मुखार उपस्थित केलो, आयोजीत केलो. तेजे खातीर हांव प्रत्येक मनशाच्या प्रत्येक वांगड्याचें हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी तुमचो खेळ, तुमचो हो जज्बा म्हणटा तो, तुमची उमेद अशीच मुखार क्रिकेटी खातीर, तुमची तळमळ जी आसा अशीच मुखार रावची, उरची. कारण सपोज आतां फुडल्या वर्साक इलेक्शन आसा आनी सर्वोदय स्पोर्ट्स तो फाटलो आमचो ग्राउंड आसा तोय रेडी जातलो. कारण स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आनी तांच्यांनी हो ग्राउंड डेवलप करपाक घेतला आनी तो बेगींतल्या बेगीन जातली अशी आमकां आशा आसा. कारण आयज आमी वता आसतना तेवटल्यान पळयता की मातशें काम मुखार सरत आसा थोडें. सो फुडली इलेक्शना पयलीं तो जावपाक जाय म्हाजे. कारण इलेक्शना पयलीं अश्यो खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी घडटा आनी तितूंत भितर तो एक ग्राउंड आसा तोय घडटलो. पूण एक बरी उमेद दिसता की भारतीय जनता पक्षाचे सरकारा भितर फाटले 15 वर्सांनी कुडचड्यार एक ग्राउंड, फाटले 15 वर्सांनी एक ग्राउंड आमकां खंय तरी एक बरो ग्राउंड करून आमकां मेळटलो भुरग्यां खातीर, आमच्या कुडचडकारां खातीर. तेजी म्हाका खोस आसा. तेजे खातीर हांव आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतले, तशेंच आमचे आमदार आसतले, मुख्यमंत्री आसतले, तेंचे हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. आनी
कुडचडकारांचेर लक्ष दिल्ली आनी स्पोर्ट्स फॅसिलिटी म्हणून एक ग्रावंड आमकां करून दिलो फाटली इतले वर्साचो जो आमकां कमतरता आशिल्ली ती खंय तरी आयज फाल्यां परत पूर्ण जातली अशी म्हाका खात्री आसा. परत एकदां सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी यशाक कॉंग्रेच्युलेट करता. यश म्हाका खुबश्या टुर्नामेंटांनी मेळटा, फायनलीकच आसता आमी आनी यशाक कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. तसोच आमचो दुसरो रनर्स अप सौरव ताकाय हांव कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. तेंच्यांनी आनी बाकीचे सगळे जे टीम ओनर्स आसा तांकांय हांव तेंचें अभिनंदन करता, कारण एक बरो टुर्नामेंट पुटअप करपाक ह्या ओनर्साची खूब गरज आसता आनी तेंच्यांनी एक बरी गजाल की तेंच्यांनी ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाले आनी ह्या टुर्नामेंटाची शोभा वाडयली. आनी तुमकां सगळ्याक म्हाका हांगा मान दिलो आपयलो तेजे खातीर देव बरें करूं.